मालाकी दुसरो आविसूर यादनिकांक शिडकावणी आनी आतां यादनिकानो ही शिडकावणी तुमकां तुमी ती आयकना जाशात आनी म्हज्या नांवाक मोहिमा दिवंक तुमचो हुस्को करिना जाशात जाल्यार सरसक्तीवंत सर्वेस्पोर म्हणटा तुमचेर शिराप घालतलो आनी तुमी घालतात तो आशिर्वाद हांव शिराप जायसो करतलो। हांव खरेंच शिराप घालतलो कित्याक तुमचे मदल्या कोणाकूच वो हुस्को ना। पळय हांव तुमचो बावळो मोडटलो आनी तुमच्या तोंडाचेर कचरो उडयतलो। तुमच्या धोबाजीक उत्सवाचो कचरो आनी ताचे बराबर तुमकांय हांव झाडून उडयतलो। लेवी कडेन केल्लो करार हांव सांबाळटां म्हूण तुमी जाणो जावंक ही आज्ञा हांवें तुमकां दिल्या म्हणटा सरसक्तीवंत सर्वेस्पोर। ताचे कडेन हांवें केल्लो तो करार जिविताचो आनी शांतीचो आनी ही देणी हांवें ताका दिल्ली। त्या भायर तो करार भिडेचो आसलो आनी ताणें म्हजी भिडा धरली आनी म्हज्या नांवाचो ताका भंय आसलो। ताच्या तोंडांत आसली स्वताची सुमूर्त आनी ताच्या ओंठांचेर लोबाडी मेळ्ळी ना। शांतीन आनी प्रामाणीकपणान तो म्हजे बरोबर चल्लो आनी जायत्यांक ताणें खोट्या मार्गावेली पयस काडली। यादनिकाच्या ओंठांनी जाणवाय सांबाळूंक जाय। ताच्या तोंडांत मनशांनी समूर्त सोदूंक जाय कित्याक तो म्हळ्यार सरसक्तीवंत सर्वेस्पराचो निरोपी। पूण तुमीच वाटेवेले कडसल्ल्यात आनी जायत्या जाणांक वाटेर पडूंक तुमीच तुमचे शिकवणेन आडकोळ घाल्या। लेवीचो करार तुमी मोडून उडयला म्हणटा सरसक्तीवंत सर्वेस्पोर। ह्या पासत तुमी म्हज्यो वाटो सांबाळूंक नात आनी सुमूर्ती प्रमाणे नीत करतना तुमी मनशां मदें अंतर केल्या। देखून आतां हांवें म्हजे पाळयेन तुमकां सगळे पोरजेच्या दोळ्या मुखार ओलके आनी किकोंत करून सोडल्यात। लग्न मोडणें आनी कुड्या देवाक बसतल्या बायलां कडेन लग्न। आमकां सगल्यांक एक बाप आसा न्हय, एकाच देवान आमकां रचल्यांत न्हय, कित्याक तर आमी एकामेकाचो घात घेता आनी असो आमच्या पुर्वजांचो करार बश्टायता। जुदान विस्वास मोडला, इस्रायलांत आनी जेरुसलेमांत कांटाल्याचें कर्तूब केल्लें आसा। परक्या देवाचे धुवे कडेन लग्न जावन जुदान सर्वेस्पराच्या मोगाचें ताचें पवित्र स्थान बश्टायलां। असलो अपमान करतल्याक कोणूय तो जावं आनी सरसक्तीवंत सर्वेस्पराक भेटोवन व्हरपूंक तो येत जाल्यारूय सर्वेस्पोर जाकोबाचो तंबूंतलो भायर घालूं। आनीकूय एक वस तुमी करतात। सर्वेस्पराचे वेदीचेर तुमी दुकां गळयतात। तो तुमच्या दानाचेर दोळे लायना आनी तुमच्या हातांतलीं दानां मांडून घेना देखून तुमी रोडणे आनी विलाप करतात। आनी तुमी विचारतात तो अशें कित्याक करता? कित्याक तुज्या आनी तुज्या तरणाटपणाचे बायले मदें केल्ल्या कराराचो साक्षी सर्वेस्पोर। जरूय ती करारा वरवीं तुजी सांगातीन आनी पोतीन तरी तूं तिका अविस्वाशी जालाय। एकूच कूड आनी जिवाचो एकूच स्वास आसलोली रचना ताणें तांकां करूंक ना। कित्या पासत सोंसत मेळचे खातीर आनी ती एक कूड कितें सोदता?
देवान दिल्ली सोसोत म्हणटोच तुझ्याच जिवाचो सांबाळ कर आनी तुझ्या तरणाटपणाचे बायलेक अविश्वासी जावं नाका. लग्न म्हणण्याचो हांव दुवेश धरतां म्हणटा सर्वेस्पोर, इस्रायलाचो देव आनी आपली धारुणाय जुब्या पोंदा दांपतात तांचो दुयेश करता म्हणटा सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पोर. म्हणटोच तुमच्याच जिवाक मान दियात आनी अविश्वासी जावं नाकात. सर्वेस्पराचो दीस. तुमच्या उतरांनी तुमी सर्वेस्पराक उपगोण हाडल्या तरी तुमी विचारतात आमी कशी ताका उपगोण हाडल्या तर. वायट करतात ती सर्वेस्पराक मानतात. खरें म्हळ्यार तांचे सवें ताका संतोष भोगता. ओ नितीवंत देव खंय आसा आतां अशें तुमी म्हणटात तेन्ना तुमी ताका उपगोण हाडटात. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.